मुकेल बोल, तुम्ही नीत करू नका आणि देव तुमची नीत कोचना। नियाला कादर, आपल्या पेल्याची गरज नसताना नीत करप हे मनशाच्या सैमातूच असा। आम्ही मनशां विसरता, आम्ही आमच्या देव बापाची रचना आणि आमकां नीत करपाचो कसलोच अधिकार ना म्हूण देवाचे काम आम्ही मनशान करूंक सोदता। पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या एका भाषणान अशें म्हणटालो, आमकां जेन्ना आमच्या पेल्या विशीं कितें तरी वायट उलोवपाक दिसता तेन्ना आमी आमची जीब चाबूंक गरज, कारण जीब चाबल्या उपरांत आमकां उलोवंक जावचें ना आनी आमी आमच्या पेल्या विशीं वायट उलोवंक पावची ना। अशेंच कितें आमी सगल्यांनी करूंक फावो। आमी जोण एक आमच्या एकाच देवाचो रूपकार देखून आमी सगल्यांक देवाचे नदरेन पळोवपाचें आनी तांकां समजून घेवपाचें प्रयत्न करूंक जाय। भोगसण्याची मनशां आमी जावप गरजेचें, कित्याक आमी ओस्कोत नेणार आनी गोरवान बोल्लोलीं। देवाचो क्रोध न्हय पूण देवाची काकलूत आमच्या दिसा दिसपोट्या जिवितांत जोडूंक आमी वावरूंक जाय। आमी आमच्या पेल्याची नीत करिना जाल्यार आमी जेन्ना चुकता तेन्ना देव आमची नीत करचो ना। देवाचें भोगसणें आमकां फावो जातलें आनी काळजा मनाची शांती आमी जोडूंक पावतल्या। केदें व्हडलें देणें हें जावन आसा आमकां आमच्या रोजनाराचें। खरेंच आमी सुभागी। मागणें, हांव म्हज्या पेल्याची नीत करिना जावंक म्हजेशी तूं राव जेजू।